रिजर्वेशन आता 2003 आमी ST म्हणून डिक्लेअर केले आनीक जी सरकार सत्तेर आयली ताणें आमकां खूब आश्वासन दिली. इवन 2011 बाळ्ळे एज्युकेशन जालें ते उपरांत BJP सरकार सत्तेर आयलें आनी आमकां दिता म्हणून सगळ्यांनी फुटिल्ले आसात. आतां ह्या वर्साक आतां सद्याक ह्या मुद्द्याचेर पार्लमेंटाक बील पास केलां, बील टेबल केलां, तें पास जावचें आसा. डिबेट पयर तेजेर डिबेट चालू आशिल्ली आनी ती खंय तरी मदें बंद पडली. तर आमी अपेक्षा धरतात की सरकारा कडच्यान 2027 पयलीं तरी सगळे फॉर्मेलिटी जावन आमकां रिजर्वेशन ST लोकांक रिजर्वेशन मेळटलें आनी आमी निवडून दिल्ले रिजर्व पोस्टा वयल्यान निवडून दिल्ले प्रतिनिधी आमच्या गोवा असेंब्लीत पावतले अशी आमी आश बाळगितात. वर्सा वर्स सेम एश्युरन्स दितात म्हळ्यार कांय जायना. सो आतां आमी हे फावटी तरी वी आर एक्सपेक्ट पॉझिटिव्ह आसात कित्याक आमचे मिशन रिजर्वेशन हो मुद्दो तडे लावन दवरलो. मागीर ते उपरांत आमी दिल्ली गेले, मागीर ते उपरांत पार्लमेंटान इशू आयलो आनीक CMान बी आपूण एश्युरन्स दिल्ले आसा की खंयचे परिस्थितींत गोंयच्या आदिवासी लोकांक 2027 रिजर्वेशन मेळटली म्हणून. आनी जर 27 जालें ना जाल्यार मागीर तेमकां दे हॅव टू फेस द कॉन्सिक्वेन्सीस एट द टायम ऑफ इलेक्शन. सी कोणाक वन कॅनॉट चीट ऑल द पीपल ऑल द टायम. आतां तुमकां समज दिसतात की आमकां सदां फुडें पडटली म्हणून जाल्यार दे आर मेकिंग अ ब्लंडर. तर हाणें पक्षांतल्यान भायर सरून हें करपाक जाय काय कितें तें? सी आतां 2011 जेन्ना बाळ्ळे आंदोलन जाल्लें तातूंत एक डिमांड आशिल्लो की रिजर्वेशनाचो. आतां 2012 BJP सरकार सत्तेर आयली आनी जे लोकांनी आंदोलन केल्लें वा जे लोकांनी आंदोलन लीड केल्लें ते लोक मिनिस्टर जाले, कांय लोक निवडून आयले. आतां खऱ्यानूच ह्या लोकांक समज रिजर्वेशनाचें पडत गेल्लें वो खऱ्यानूच हे लोक समज ट्रायबल्सांक लॉयल आशिल्ले जाल्यार तो मुद्दो तेन्ना लावन धरता आशिल्ले, पूण लावन धरलो ना. म्हणटकीच अशें दिसून येता की जी एज्युकेशन पळय केल्ली ती स्वार्था खातीर समाजा खातीर न्ही. आनी खऱ्यानूच ह्या लोकांक समज रिजर्वेशनाचे वा समाजा पडून गेल्ले आसा ह्या मुद्द्याचेर ताणें सरकाराक धारी धरचो नाल्यार ताणें जे पोस्ट जे होल्ड करतात मिनिस्टर जावं आनी कितें जे पोस्ट होल्ड करतात तितल्यान रिजायन जावचें. सरकार समज डेडलायन दिली सरकाराक आनी ताणें खऱ्यानूच समाजाक पडले गेले जाल्यार रिजायन दिवचें आनी सरकारा मागीर जाग घेतली. हांव कितलींशींच वर्सां जालीं समाजाचें काम करता. म्हगेलो स्वताचो असो फायद्या खातीर हांवें कांय करूं ना, पूण हांव आससर समाजा खातीर वावुरतलो. आनी जेन्ना जेन्ना सरकाराची ड्युटी आसता की हे लोकांक न्याय दिवप आनी आमचे कितलेशे लिडर्स आपूण व्हडले व्हडले म्हणून मंत्री संत्री जाले पूण तेंचे कडल्यान समाजा खातीर फाव ते भाशेन काम जालें ना. आनी तेका लागून सरकार हेजो फायदो घेता आनी म्हणटा की तेंचेच लिडर आमचे मदें आसा पूण ते पासून एक शब्द काडना मरे असो सरकाराचो एक विचार जाता. आनी तेका लागून आमची जी कम्युनिटीचें काम आसा, आमचो जो कितें अधिकार आसा, जो फंडमेंटल रायट आमकां मेळपाचो आसा तो इल्लो फाटी पडत आसा. इतले खातीर की सरकाराच्या ओन आमची जे लिडर्स आसा तेंची चड चूक आसा आनी तेकाच लागून आमचे आज पासून हे रिजर्वेशन म्हणटा जालें ना. कित्याक की स्वता खातीर स्वार्था खातीर आंदोलन केली, मागणी केली, पूण जेन्ना आपआपले पोस्ट मेळ्ळे थंय आपआपले तिकेटी मेळ्ळ्यो इतल्या खातीर हे समाजाचे काही लोक आसा ते काम करता. आमचे सारके हे लोक आसा हांव कोणाकूच खंयच्याय मनशाक हांव दोश दिना. हांव कोणाकूच कोणाचे कडेन तेंकोन वचून रॉंग उलोवपाचें म्हगेली हिम्मत हें ना की म्हाका हिम्मत आसा म्हजी समाजा खातीर हांव वावुरतलो आनी जे खरें आसा तें उलोवपाक. हांव तो CM जावं ना मंत्री जावं म्हणजे सरकार जावं हांव केन्ना फाटीं रावचें ना आनी हांव मागत रावतलो की बाबानो आमकां जें कितें दिवपा आसा, आमकां जें कितें आमच्या कायद्यान मेळटा, दुसऱ्याल्या काडून आमकां दिनाका पूण आमकां जें कितें कायद्यान मेळटा तें दिवपाक तुमी अशें कित्याक करता. कित्याक खूब फाटी हांव आयकता ह्या लिडराले तुमी भिनाकात, तुमकां दवरलो मरे रांदून दवरलो तुमकां. अरे बाबानो
आमची पोटां भूक लागल्या त्या रांदवाले आनी आमकां मात दिया बरें अशे तरेची चळवळ आमी कितली वर्स करता पूण आज मेरेन आमकां ते दिना आनी म्हजी प्रामुख्यान मागणी की 27 पयलीं जरी तर हे दिले ना जाल्यार हे आदिवासी जे लोक आसा ते खंयची थराचेर वयतले हे म्हज्यान सांगूंक जायना कित्याक कितली वर्स म्हणून आमी पळयत रावतले अशें प्रत्येकाच्या तोंडांतल्यान आमकां आयकूंक मेळटा.